फसवणीचे पुस्तक दावो आविसूर। निमाणी खास्त लागी पावली तेन्ना आनीक एकलो बोलीश देवदूत स्वर्गार थावन देंवतालो तो हांवें देखलो। तो एका कुपान रेवळ्ळलो आसलो आनी ताचे तोकले भोंवती एक धोंडूबाळ आसली। ताचे मुखामळ सुर्यावरी आनी ताचे पांय उज्याचे खांबे कशे आसले। ताच्या हातांत एक उसळिल्ली कोवळी आसली। ताणें आपलो उजवो पांय समुद्राचेर आनी दावो पांय जमनीचेर दवरलो। आनी शिंव गोरोज घालतात ते भाशेन व्हडल्या ताळ्यान तो आरोडलो। तो आरोडलो तेन्ना सात घोडगोड्यांनी बोब मारून जाप दिली। आनी बोब मारतोच हांव बरोवंक वेतालो, पूण स्वर्गार थावन अशें उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो। सात घोडगोड्यांनी कितें म्हणलां तें गुपीत सांबाळ, तें बरोव नाका। मागीर समुद्राचेर आनी जमनीचेर जाका उबो रावलो हांवें देखलो, त्या देवदूतान आपलो उजवो हात स्वर्गा वाटेन उबारलो। आनी जो सदां सर्वदां जिवो आसा ताच्या नांवाच्यान आनी जाणें सोर्ग आनी तातूंत आसा तें सगलें संवसार आनी तातूंत आसा तें सगलें आनी समुद्र आनी तातूंत आसा तें सगलें रचलां। ताच्या नांवाच्यान ताणें असो सोपूत घेतलो। आनीक वगोत आसचो ना, पूण जेन्ना सातवो देवदूत आपली तुतुरी वाजयतलो तेन्ना देवान आपल्या सेवकांक म्हणगे आपल्या प्रवाद्यांक कळयलां त्या प्रमाणे देवाची गुपीत येवजण संपाडणेक पावतली। जिवांव कोवळी घेवन खाता। उपरांत हांवें स्वर्गार थावन म्हजे लागीं उलयल्लो हांवें आयकल्लो तो ताळो नव्यान म्हजे लागीं असो उलयलो। वच आनी समुद्राचेर आनी जमनीचेर उबो आसा त्या देवदूताच्या हातान आसा तो उसळिल्लो कवळो घे। हांव त्या देवदूताशी गेलो आनी ती कवळी म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे लागीं मागलें। ताणें म्हाका म्हळें, ती घे आनी खा, तुज्या पोटान ती आमोड जातली पूण तुज्या तोंडांत मोवा सारकी गोड। देवदूताच्या हातांतली हांवें कोवळी घेतली आनी खेली आनी ती म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होंव लागली, पूण ती गिळ्ळ्या उपरांत पोटान ती आमोट आमोट जाली। तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, आनीक एक पावट तुवें जायत्या पोरजां देसां भासां आनी पातशेयां विशीं देवाचो संदेश दिवंक जाय। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळू।